हाय फ्रेंड्स, सगळीं कशी आहाय? हांव बरें. आनी आज हांव तुमकां एक सामोसा करून दाखयता. ओके, तांतयांची सामोसा. आनी तेजे पासत हांव न्हू पीठ म्हूण घेता, तें हांव तुमकां दाखयता हांव कितें करून मोडटा तें. ओके, हांवें इतलें न्हू मैदा पीठ घेयलां. हे बॉल कितलें तुमकां जाय तितू सामोसा जाय तितू तुमच्यान घेवपा जाता. हांवें तें गाडून घेयलां आनी आतां तें हांव हितून घालून मोडटा. ओके, आनी न्हू थोडेंशें तेल घालपा जाय. एक 2 स्पुनां बी घालपा, कित्याक तें मातशें पीठ बरें मोव जायन येवपा जाय. तेका लागून एक 2 टेबल स्पून हांवें हें घायलां. ओके, आनी सॉल्ट घालपा जाय. तेज टेस्ट चोयन तुमी सॉल्ट घालपाचें. कितू एशें घालपा तें, कित्याक नाजाल्यार ती हार जाता आनी उणें जाल्यार ती न्हू पात बरें लागना. ओके, तुमच्यान तेला पाटीचें बटर घी देखून घालपा जाता. बटर घातो जाल्यार इल्लेशें सॉल्ट उणी थोडें घालपाचें. ओके, ती हांव मेळून घेता सगळें तेल आनी मीठ घायल तें मिक्स केलां हांवें. न्हू हांव हितून उदक घाता. थोडें थोडें घालपा जाय उदक, कित्याक एके पाटीन तें चड जालें जाल्यार मागीर चडूय पातळ जावपा नाका, चड सुकें जावपा नाका. दिस्तू डो जावपा जायो. गेलो रेडी जाला म्हूण तेका बरें वगत मालिश करून घेयलां. आनी आतां हांव तें दवरत न्हू आनी हांव तें तांतयां फिलींग करूंक वयता. हिंकां घालपा तांतयां फिलींगेचो मोव केलां. ओके, तेजी हांव आतां उगड दाखयतां. आतां हांवें न्हू तांतीं उकडून घेयलें 4 तितून घालपा पासत एक हें करपा. आनी 3 पिया सोलून घेयल्या, एक जिते सांग घेयल्या, एक टोमाट घेयलां आनी कोथबीर घेयल्या. ओके, आनी हेर मसालो घातल्या तुमकां दाखयतलें. ओके, आतां हांव लांब कातून घेता. चिली टोमाट हें सगळें कातून घेता आनी मागीर होण मात तेदो हांव तुमकां कितें घाता तें दाखयता. तुमगे कायल तापोवल्या, इल्लेशें तेल घाता. आतां हांव तितून कांदो कातोला, अशें करून लांबयेन कातून घेयला, तें हांव घाता. तुमगे न्हू कांदो भाजून येयलो चोय. आतां तितून हांव टोमाट आनी हें घाता. चिली आहा, टोमाट आनी चिली घायलो आहा कातोलें, ती घाता. ती बरें भाजून घेता. आतां मुणगे न्हू टोमाट भाजून येयला, हांव तितून आलं लसणा पेस्ट घाता. ओके, थोडोसो हांवें जिऱ्या पावडर घेयला आनी तो घायलो चोय. आतां न्हू हांव धनिया पावडर घाता, सुके कोथबिरेचो. आतां न्हू हांव गरम मसाला थोडोसो घाता. थोडोसो घायलो चड न्ही. आतां न्हू हळदी पीठ घाता, येलो पावडर, हळदी पीठ, टर्मरीक. ओके, न्हू हें मातशें भाजून घेता तितून आनी मागीर हांव कोथबीर घातलें आनी मागीर तांतीं घातलें. ओके, आतां न्हू कोथबीर घाता जितेली. इल्लेशें मीठ घाता. आतां न्ही हांव ती तांतीं हांवें कातून घेयलें, ती हांव एक एक दवरता, मातशें उब दिता आनी मागीर हांव गॅस बंद कोतलें. आतां हांव न्ही गॅस बंद कोता, कित्याक हांव मागीर तें काट आसतना तें पिया निवण हें आनी तें एक एक तांत तितून घातलें फिलींग कोता आसतना. आतां हांव निवोन दवरता. आतां न्हू मागीर तें करून जालें. आतां हांव
सामोसा पाती करपा पिठा लागून येयला आनी ते मातशे पयले मसाज करून घेता. मसाज करून घेयला आहे तेज न्हू इल्लेशे तेगेले गुडी तयार कोता एक लागून भात तयार करपा. गुडी तयार करून घेयलाय आता हांव ते लाटयता. हे मोठे न्हू तुमच्या गोळे आहाय ते मोठे घेवपा जाताय. हांवें धाकली सायज घेयल्या. ओके आनी ते तुम्ही काटा येते कोण येदेशे ते पाती लाटून घेता आनी मागीर हांव तुमकां दाखयता कितें करून करता ते. ओके आतां न्हू हांव तितून तेल घाता. ओके हांवें न्हू 4 पाती लाटून घेयल्याय. हेचो दोनी आहाय आनी हे दोनी आहाय. आतां हेंची हांवें न्हू तेल घायलां. ओके हेंची तेल घायलां आनी तेल घान ते हें करून घेयलां सगळ्या लायन घेयलां. आनी तेंच्यांनी हांव हें सुकें पीठ दास्ट कोता कित्याक ते एकमुका चिपकोनाय जाच्या त्यो ते अशें करून म्हाका त्यो काडूंक जायो परत ते हें करपा. ते मागीर हांव तुमकां दाखयतां. ते हांव अशें करून डास्ट केलें जाल्यार न्हू मागीर त्यो बेगीन इजी येता काडपाक. आतां न्हू हिचो ही हांव हेजे वयर लायन घेता अशें करून. ओके आनी मातशें एक सायडीन ल्हान वोडान ल्हान दवरता आनी एक सायडीन अशें करून कोता. ओके ही आतां जाली. ओके ही आतां हांव काडून दवरता आनी आतां हे लायता दुसरी आनी एक आहा ती लायता. ती अशें करून कवर करून घेता आनी आतां हांव तेंकां दोगांयकूय एकठांय दवरून लाटून घेता. दोगांयकूय एकठांय दवरून ती लाटयता. ती सामोसांनी पात आहा ती हें आसत तें सामोसा भरपा पात आसत ती चड मोठी आसल्यार ते बरें लागनाय. तेका लागून पातळ कोता जाल्यार तेंकां अशें करून करपा पडटा. ती 2 डबल घेयल्या न्हू अशें करून तेल लायन ती पातळ बरी जाता नाजाल्यार ती पातळ जायना ती दाटू वता. तेका लागून हांव ते 2 मेंगेर ते पातळ कोता आनी तेजी हेज्यान ते मागीर आपुणू पातळ जाताय. ते आतां गरम केलें तशें मागीर तुमकां ते काडून दाखयतलें. ओके एक मगे जाली. आतां हांव दुसरी हें कोता दुसरी हाती करून घेता आनी बाराबो मागीर हांव त्यो भाजून दाखयता तुमकां. आतां न्हू मगे तायल तापोवन येयल्या तेका न्हू स्लो फीट दवरूंक जाय म्हणजे गरम जावपा स्लो दवरपा जाय आनी ही न्हू आस्तेशी तेजेर घालपा जाय. ओके तेका न्ही स्लो उब दिन ते भाजून काडूंक जाय स्लो उज्याचेर ते चड हें भाजूंक जायना.
तेका लागून ते स्लो भाजपा जाय। बेस्ती तापोवन काडपा ती, कित्याक ते दोन आहाय ते एक काडपा जाय तेजी, तेका लागून ते स्लो हिटाचे ती काण घेवपाची। अशें करून चोय स्लो हिटाचे आहल्यानी ती आपण ओपन जाता। चोय अशें करून दोन्ही ओपन जाली। करून ती येवपा जाय। ओके, आनी ती मागीर टर्न करपाची। ते भितोयल पोंत घायल ते आतां सकयल मारला आनी एज पोंत तेंचो हिंगा आहा तें परतून मारपाचें। ओके, अशें करून ते सारकी मागीर अशें करून जायन येताय आनी ते मागीर सामोसा करपाक बरें जाता। अशें करून ते दोनी वाटेन तापोवन घेवपाचें। अशें करून दोनी वाटेन तापोवन घेवपाच्यो आनी मागीर ते जाली। ओके, जाली आतां हांव ती काडटां। ओके, आनी हांवें काडणीचो ताटां घायली, ती काण जाली। अशें करून कांतून घेयले आनी हेजे 2 पीस जाले। ओके, आनी हे 2 पीस, हे 2 पीस जाले। ओके, आतां हांव तेजें न्हू फिलींग दाखयता तुमकां। फिलींग कितें करून भरता तें दाखयता। ओके, आतां न्हू हे हांव तेजे पीस करून घेता तेजे सामोसाचे। आतां हांव ते अशें करून न्हू ते सायडी आहा ती कातोता, सायडी आहा ती कातून घेता। ओके, कित्याक हितून ते पाती जावपा ना तेका लागून। आनी ते सामोसा सायजीचे न्हू पीस मारपा जाय। व्हडले आसल्यार 3 देखून जाताय तेजे पाती। आतां हेजे दोनी कोतो न्ही, कित्याक मागीर ते फिलींग भरपा मेळना तेका लागून। ओके, हेजे हांव 2 घेवन घेता। आतां न्हू हांव ते सुकें पीठ घालून न्हू इल्लेशें ते एका पातयां लावपा लागून घोट जावपा लागून इल्लेशें सुकें पीठ घेयलां आनी इल्लेशें उदक घालून हांव तें पातोळ हें करून घेता। मातशें ते एक पातयां लावपा जाय, नाजाल्यार ते उगते जातले तेका लागून गोमे चिटकोय अशें। ते पिठा हांव हें जालें तें आतां हांव परतें दोन तेका लायत लावपा जाय तेका लागून। आतां न्हू ही पात हांवें अशें करून घेयल्या ती अशें करून न्ही होल्ड करपाची। ओके, अशें करून होल्ड करून उपरांत मागीर तेका हे पोंत हें जाता तशें करून हेचो हें टर्न येवपा जाय सारकें। ओके, तेजेर मागीर ही टर्न करपाचें। हांव पयलें दाखयता तुमकां, कित्याक मागीर फिलींग घायल म्हणटरी जायना। ओके, मागीर ते अशें करून करपाचें आनी ते मागीर हेचो हिंगा अशें गुंडावपाचें। हे सामोसा जालो। ओके, आतां हांव तेका फिलींग घालपा हें कोता। आतां फिलींग घालूंक हितून न्हू तेका हें हांवें बॅटर अशें केलें न्हू पिठाचें, तें उदक घालून तें लावपा जाय, कित्याक मागीर न्हू तें लागना। अशें करून लायन घेवपाचें आनी मागीर तेका हेजे सावन हें टर्न करपाचें। सो सगल्याकूय लावपा पडटा तें, आख्या लावपा पडटा तें टर्न जातो तितलें कुडक्याक। आतां न्हू हांवें हिंगा लायन घेयलां आनी तें अशें टर्न करून घेता। हेजेर सारकें टर्न करून घेयलां आनी हितून न्हू आतां हितून हें पॉकेट एस जालां, चोय तुमकां दिश्टी पडटा जाल्यार चोय हें पॉकेट एस जालां। तितून न्हू हांव एक तांतयां कुडको घेता, तो घायला। आतां हांव न्हू त्या तांतयां वयल्यान हांव तें घातां। पयलीं घायल्यान न्हू तें जोडटा तें तांतयां आनी तेंगा आनी पोवना तें
तेका लागून हांवें तें आतां फिलींग तुका जाता तेश कोन्न तें वयता तेश कोन्न तुमी घालपाचें हितून ओके आनी तें सकयल मागीर आनी मागीर आतां जालें न्हू आतां तें फिलींगान जालें तें सारकें तोंड बंद करपा मेळपा जाय तेका आनी आतां तेंगा तें हें आहा तेका सोगल्याक तें हें लायन घेवपाचें कित्याक नाजाल्यार न्हू हें उक्तें जाल्यार तितून तेल भोता आनी तेल बोन मागीर तें सगळें पिड्यार जाता तेका लागून हें आख्खें आतां तेका सगल्याक हें पीठ लावपाचें आनी तें बंद करपाचें ओके आनी आतां तें हिंग दवरपा तेका अशें कोन्न आनी हें हो सारको हेजो हो कोणसो तेका मेळपा जायो कोणसो सारको चोय कोणशाचें हें घेवपा जायें सारकें लेबलान आनी तें पेस्ट केस केलो तो हेजो तो सारको आनी हे कोणसोय बंद जावपा जायो ही सायडी हो कोणसो बंद जावपा जायो तो सारको चोय कोणशा सारकें बंद करून घेवपाचें कोणशांनी ओके नाजाल्यार तें तेल वयता भितर आनी हें हांवें बॅटर एशें केलें पळय हेजें पिठाचें तें तितून घालपाचें आतां तो सारको पॅक जालो आतां सामोसा जालो एक ओके मातशें पासियेंसान करपा पडटा कित्याक मागीर न्हू तें हें जाता तेका लागून तो पयलीं न्हू होल्ड करून घेवपा पडटा होल्ड करून घेवपा पडटा सारको आनी मागीर तो अशें करून तेका टर्न करपाचें ओके तेका हांव न्हू हें लायत लायन घेता सगलें ती एक्स्ट्रा जात ती आसती एक्स्ट्रा जात ती चोवपा न्ही कित्याक ती एक्स्ट्रा जात ती मागीर खावपा भितर पोट्टे दोना बरी लागोता ओके तितून परत तांती घालपाचें तुमकां 2 जाय जाल्यार 2 घालपाचें तुमकां कितू जाता तें तुमी करून घेवपाचें खावपाक ओके आनी तें अशें करून तें वयत थिंगसोन तुमच्यांनी वयत थिंगसोन तो कांदा आनी तें तें घालपा जायें ओके अशें करून आतां मुगेलें हें घालून जालें फिलींग आतां तेका हांव हें बंद करपा तेका हांव बॅटर लायता अशें करून सगल्याक तें बरें करून लागत न्ही जाल्यार तें सुकी जायना आनी तें भायर तेका तेल हें जायना सुकी जायना जावन ओके हे हो कोणसो बंद करपाचो कोणशाचें येवपाचें सारकें आनी हें पॅक करपाचें भितर तो कोणसो हांवें तेज्यान बंद केला ओके सो हो एसो सोडपाचो तो हेज्यो बंद जातलो हो बंद जायना जाल्यार तो भितर लायन पॅक केला तें भितर पातेली ती बंद जाल्या ओके सामोसा अशें करून हांवें मुगेलें कोरून घेयलें आतां हांव तें फ्राय कोता आतां मुगे हे फ्राय जाले ओके हांवें तें काण घेयलें दुसरे भाजून घेता
आता मुंगेले एग समोसा रेडी झाले. तुम्ही मी मुंगेली रेसिपी ट्राय करे. ओके, थँक यू फ्रेंड. बाय फ्रेंड.